या हे जे गौतम खट्टराचे कोफुजांव जे गोंयांत गाजता हे दिसांनी ताजेर हांव तुमचे कडेन सारको अधिकृत उलोवंक सोदतां. पयलें म्हणल्यार क्लियर कट अशें दिसता की गोंयची जनता, गोंयचे सगळे राजकीय फुडारी बेजार जाल्ले आहा. जे कितें ते गौतम खट्टरान गोंयचे साहेबाक म्हणलें ती गोंयची प्रजा बेजार जाल्या, रागार जाल्ली आहा. म्हणून FIR फायल केल्या खूब जाणांनी. फुडें कांय जायना. फुडें तो गौतम खट्टराक केन्ना अरेस्ट करतात, ताका केन्ना हाडटात, ताका हांगा आपयल्लो त्या लोकांचेर कितें एक्शन जाता हें सरकार कांय उलयना. मुखेलमंत्र्यान म्हणलें आहा की थंय मोविन गुदिनान तो उलयतना ताका आडावंक जाय आशिल्लो म्हणून. पूण ताजे मागीर अशें मोविन गुदिनाचें भाशण हेंय बी पब्लीक म्हळ्यार सोशल मिडियाचेर अवेलेबल आहा. तातूंत अशें दिसता की मोविन गुदीन ताणें जें कितें उलयलां तें एंडोर्स करता. हाचो अर्थ कितें की एक मंत्री जो प्रोटोकॉल मिनिस्टर आहा आनी एक इंटरनॅशनल मिडियाचेर रिपोर्ट्स आहात की ह्या गौतम खट्टराक स्टेट गेस्ट म्हणून स्टेटस दिल्लो, ताका प्रोटोकॉल दिल्लें आनी प्रोटोकॉल मंत्री त्या स्टेजीचेर ताणें जें कितें उलयलां तें एंडोर्स करता. बंद कर म्हणपाचें सांगपाचें सोडूच तो तें एंडोर्स करता आनी मुखेलमंत्री म्हणटा की ताणें ताका बंद करूंक जाय आशिल्लो. ही आतां परिस्थिती आहा. हाचो अर्थ कितें? गोंयचो सरकाराचो स्टँड कितें हाजेर? पयलो म्हणल्यार गोंयच्या सरकारानूच एक गौतम खट्टराक हाडिल्लो हो प्रश्न कित्याक विचारचो पडटा? कित्याक गोंयांत आमी खूब मुखेलमंत्री पळयले. भाऊ साहेब बांदोडकार धरून, प्रताप सिंग राणे धरून, मनोहर पर्रीकार धरून, पार्सेकार धरून, रवी नायक, दिगंबर कामत खूब मुखेलमंत्री नॉन क्रिस्तांव मुखेलमंत्री पळयले. पूण केन्नाच अशें जावंक ना की गोंयचे साहेबाक गोंयांत येवन गोंयचे परजेचे फुडें ताजो इन्सल्ट असो केन्नाच जावंक ना. ताजेर जें कितें बयान ताणें दिलां, जें कितें उलयलां, तो असो असलें उलोवप केन्नाच आमी आयकूंक ना. हें आतांच जावपाक लागलां. ह्याच मुखेलमंत्र्याच्या टेन्युअरान श्रीराम सेनेचो प्रमोद मुतालिकाचेर जो बॅन आशिल्लो तो बॅन फाटीं घेतला. आतां प्रमोद मुतालीक सुदारलो काय मुखेलमंत्र्याच्या काळजांत परिवर्तन जालें कोणाक कळूंक ना. पूण असले लोक गोंयांत येवन गोंयचें सिच्युएशन, गोंयांत जें कम्युनल हार्मनी आहा, गोंयांत जी शांतिकाय आहा ही डिस्टर्ब करूंक सोदतात. तांचेर एक आळाबंद हाडपा खातीर, तांचेर एक कितें तरी कंट्रोल हाडपा खातीर तो बॅन पर्रीकारान घाल्लो. तो आमी मंत्री आसतना आमी 6 म्हयने तो बॅन आमी प्रोलॉंग करताले. आतांच तो बॅन फाटल्यान घेतलो. आतांच ह्या सरकाराच्या टेन्युअरान असले लोक येतात गोंयांत आनी गोंयांत गोंयच्या साहेबाचेरूच उलोवन वतात. आनी मागीर आमी कितें करतात? आमी FIR फायल करतात. अरे हाडटा कोण तांकां? तांकां येवपाक कोणें आपयलो? कोणें तांकां स्टेट गेस्ट केलो? कसो तुजो मंत्री थंय पावलो आनी ताणें डिफेंड केलें? हें सगळें हाजी उत्तरां येवपाक जाय. हांवें FIR घालूंक ना. FIR खूब लोकांनी घाले. तेंच रिपीट करून कांय फायदो ना. हांव क्लियर कट सरकाराक वॉर्निंग दिवंक सोदतां. आनी काल आमचे बाब फ्रेडी म्हणटो आमचो फ्रेडी त्रावासून सांगला की मुखेलमंत्र्याचो वाडदिवस लागींच आसा म्हणून, म्हळ्यार 24 तारखेक ताजो बर्थडे म्हणून. बर्थडेचे पयलीं मुखेलमंत्र्यान ताका जर श्राप गोंयचे जनतेचे नाका जाल्यार बर्थडेचे पयलीं ताणें त्या गौतम खट्टराक धरून हाडूंक जाय. दाखोवपाक की गोंयांत सरकार म्हणटी वस्त आहा म्हणून, गोंयांत पुलीस म्हणटे डिपार्टमेंट आसा म्हणून. नाजाल्यार अशें दिसतालें की हे जे कोण लूट मारपाक ते डाकू बी तांकां धरून हाडल्या पळय ते सगळे दिल्ली पुलिसेन हाडल्या आनी फक्त तांकां हांगा हाडून उबे केल्या म्हणून. गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट आसा काय ना? काय तो फक्त आमकां धरपाचो?
ओपोजिशनाचेर केसी घालपाच्यो, एक्टिविस्टांचेर घालपाच्यो, तांचेरूच घालप काय कितें त्यो? हांकां पुलीस लागना? हांकां स्टेट गॅस करतात तुमी? सो हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ताणें आपले बर्थडेचे पयलीं ताणें ताका अरेस्ट करचो. एक. दुसरें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हणिल्लें आहा की सान फ्रांसीस शावियर गोंयचो सायब म्हणल्यार एक गोंयांत कम्युनल हार्मनी आनीक टुगेदरनेस हाजो प्रतीक म्हण सिंबॉल ऑफ कम्युनल हार्मनी अँड टुगेदरनेस अँड युनिटी हें केन्ना सांगलें ताणें पब्लीक भाशणाचेर सांगिल्लें आहा. ताणें गोंयचो सायब म्हणलो सान फ्रांसीस शावियराक. तो देशाचो प्रधानमंत्री म्हळ्यार फक्त गोंयची प्रजा न्ही, देशाचो प्रधानमंत्री पसून मानता की सान फ्रांसीस शावियर म्हण तो गोंयचो सायब म्हण. ताणें हें म्हणून पसून गोंयचे मुखेलमंत्र्यान आज मेरेन एक्शन आपूण कितें घेता क्लियर ती सांगूना. मंत्र्यान ताका बंद करूंक जाय म्हणटालो, आज मंत्री ताका सपोर्ट करता तें भाशण दिसता. मंत्र्याक इमिजिएटली सॅक करपाक जाय, मंत्र्याक सॅक करूंक जाय आनी त्या मनशाक अरेस्ट करूंक जाय आनी जाणी ताका आपयला ताजेर केस फायल जावपाक जाय. केस फायल कित्याक जावंक जाय? कित्याक केस जर फायल जायना हें आनी रिपीट जायत रावतलें. इलेक्शनाचे दीस आयिल्ले आहा, परते परते कोण कोणाक आपयतले, कितल्याक जाल्ले आहा तें आतां. आनी हे हांकां कोण येतात हांगा तांचो बॅकग्रावंड ऑर्गनायझरांचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय. सो देर शूड बी क्लियर गायडलायन्स एज टू whom वी आर कॉलिंग. खूब अशे रॅबीड एलिमेंट्स आहात. रॅबीड म्हणल्यार पिशे सुण्यान चाबिल्ले लोक असले खूब देशांत आमचे आहात जे उलयतात, मुसलमानांक गाळी मारतात, मायनॉरिटीचेर उलयतात. हे गौतम खट्टरान साईबाबाचेर उलयल्लें आहा. साईबाबा खंयचो राजकारणी गोंयचो मानना, सबका मालीक एक म्हणटात म्हजो. सगळे आमी वतात आनी साईबाबाक पांय पडटात मरे. हिंदू म्हणटात साईबाबा आमचो म्हणून, मुसलमान म्हणटात तांचो म्हणून, पूण सगळे मानतात. त्याच साईबाबाचेर ताणें उलयल्लें आहा. देर इज रिकॉर्ड. मदर तेरेसा द सेंट ऑफ द गटर म्हणटात, बारीकांतले बारीक मनशाक, प्लेग जाल्ले मनशाक जी पावली तिजेरूय ताणें उलयल्लें आहा. सो असल्या लोकांक स्टेट गॅस करतात तुमी, स्टेजीचेर बसयतात आनी तुमी थंय उबे रावतात आनी करेक्ट करपाचें सोडूच तुमी ताका एन्डोर्स करतात. सो हाजो अर्थ कितें की सरकार हांकां हाडटा. म्हजो क्लियर चार्ज आहा, बीजेपीचे सरकारान कम्युनल पोलरायझेशन करपा खातीर हांगा तांकां हाडिल्लें आहा. ताजे मागीर तांकां कळ्ळां की हें कितें केलें तें आमचें बॅकफायर जालें म्हणून. म्हणून बाब सदानंद तानावडे जो राज्यसभेचो खासदार आहा ताणें स्टेटमेंट काडलो हें केलां तें चूक म्हणून. नरेंद्र सावयकारान कितें आपलो सोशल मिडियाचेर पोस्ट केलो आनी मागीर एकलो उलोवंक लागलो. आज खूब बीजेपीचे मंत्री पसून उलोवंक लागल्या की हें जें कितें जालां तें चूक जालां म्हणून, एक्शन जावंक जाय म्हणून. बाबूश मोन्सेरातान म्हणलां एक्शन जावंक जाय, ते ऑर्गनायज करपी तांचेरूय एक्शन जावंक जाय म्हणून. रेजिनाल्डान म्हणलां. खूब जाण उलोवंक लागले. जे कोण उलोवंक नात तांकां लोक पळोवन घेतले आनी गोंयचो सायब पळोवन घेतलो. पूण एक तकलेन धरा की गोंयचे हिंदूंक पसून दुखलां, गोंयचे परिजेक दुखलां. मुखेलमंत्री जर आपले बर्थडेचे पयलीं ह्या गौतम खट्टराक अरेस्ट करना जाल्यार मुखेलमंत्र्याक देंवोवपाक गोंयचे परजेचो आवाज म्हणून करून एक मुवमेंट ऑर्गनायज करपाची हांव आतां अनावन्स करतां. सगळ्यांक बरोबर समविचारी लोकांक बरोबर घेवन सगळे जे गोंयचे सायबाक मानतात तांकां एक करून ह्या मुखेलमंत्र्याक देंवोवप. कशें देंवोवप तें करप. ताचे खातीर रस्त्यार येवचें पडटलें, एजिटेशन करचें पडटलें. कोंकणी खातीर कोंकणी परजेचो आवाज जाल्लो. आतां गोंयचे खातीर आनी गोंयचे सायबा खातीर गोंयच्या परजेचो आवाज एक घडोवन हाडप, ऑर्गनायज करप आनी ऑर्गनायज करून गोंयचे सायबाक न्याय दिवप आनी गोंयचे परजेक न्याय दिवप हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य जाता. हे सगळे समविचारी लोकांक बरोबर घेवन आमी हें करतले. FIR घाली
पुलीस स्टेशनार बोवाळ केलो कांय जायना. सरकार जर हाजेर रिस्पॉन्सिबल आहा जाल्यार सरकाराक देंवोवंक जाय. सरकाराक देंव येता आनी सरकार जर सारको आहा आनी सरकाराक जर दिसता की हें केलां तें चूक जालां जाल्यार सरकारान मोहीन गुदिनाक देंव येता. दर देंवयना जाल्यार सरकारूय फितूर आहा. उगीच उलोवपा खातीर लिप सिंपथी करता मुखेलमंत्री ऑनेस्ट ना अशें सिद्ध जाता. आतां बॅकफायर जाला म्हणून ना ताणें ताका देंवोवपाचो ना. तूं ताका देंवय कित्याक ताणें एंडोर्स केल्लें आहा. आनी हे एक एक व्हिडिओ आतां भायर येवपाक लागल्या. आमी कांय थंय नाशिल्ले, आमकां कांय सपनां पडपाची ना की बाबा हें कितें जालां तें. पूण इंटरनॅशनल मिडियाचेर रिपोर्ट्स आहा की हे स्टेट गेस्ट आशिल्ले, हांकां प्रोटोकॉल दिल्लें आनी मोवीन प्रोटोकॉल मिनिस्टर. सो मोविनाचो धाडिल्ले तांकां अशें जालें. सो देंवय ताका. आनी तुजे वाडदिवसाचे पयलीं गोंयचे सायबाचे जर तुका श्राप नाका जाल्यार ताका अरेस्ट कर आनी दाखय की गोंयांत सरकार म्हण ती वस्त आहा आनी गोंयचे पुलीस म्हण ते एक कितें प्रक्रिया गोंयांत जिती आहा. हें गोंयचे जनतेक जापसालदारकी मुखेलमंत्र्याची आहा. ही इज अकाउंटेबल टू द पीपल ऑफ गोवा. गोंयचे परजेक ताणें उत्तर दिवंक जाय. क्लियर कट हें जें सांगलां ताजेर तुमी ताजें क्लॅरिफिकेशन सीक करा. ताका सांगा की ताणें अरेस्ट तो करता वो ना. आनी अरेस्ट जातकर तुजे मंत्र्याचें कोल्युजन जें आहा ताजे खातीर ताजेर एक्शन घेता काय ना. नाजाल्यार ताका कसो कितें करप तें करपाक आमी सगळे एक जावन गोंयच्या परजेचो आवाज कितें आसा तो ताका आयकूंक येतलो आनी आमी हें करतले. थँक्यू.